ಬಣಿನೋ ಲಾನವೊಡನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಬಾವ ಬಣಿನೋ ಲಾನವೊಡನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಹಸನುಯೆಯ ನಸನುಯೆಯ ಐಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ Hasunuyeya, nasunuyeya, aikunuyeya, Jesu Sofia. Jesu amso sarvaso, Jesu dupla dakteso, Jesu nentya balaso, Jesu sarva kalaso. Jesu amso sarvaso, Jesu dupla dakteso, Jesu nentya balaso, Jesu sarva kalaso. ಬಣಿನೋ ಲಾನವೊಡನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಬಾವ ಬಣಿನೋ ಲಾನವೊಡನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಹಸನುಯೆಯ ನಸನುಯೆಯ ಐಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ Hasunuyeya, nasunuyeya, aikunuyeya, Jesu Sofia. Jesu goli shelyaso, Jesu swartaso, Jesu mogo bhaktaso, Jesu asro duplexo. Jesu goli shelyaso, Jesu swartaso, Jesu mogo bhaktaso, Jesu asro duplexo. Baba bಣಿನೋ ಲಾನವೊಡನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ Baba bಣಿನೋ ಲಾನವೊಡನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ ಹಸನುಯೆಯ ನಸನುಯೆಯ ಐಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿಯ Hasunuyeya, nasunuyeya, aikunuyeya, Jesu Sofia. Hasunuyeya, nasunuyeya, aikunuyeya, Jesu Sofia. Hasunuyeya, nasunuyeya, aikunuyeya, Jesu Sofia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्यासह आमचे एक पोट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू दय मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जेजूक आमचो बरो गवळी म्हणून स्वीकार करच्या पयले आमी संवसारांत असल्या गवळ्यांच्या हातांत पडुल्ल्या तेन्ना तुजें म्हजें आमचें जिवीत कशें आसलें पूण आतां कशें आसा. संवसारी गवळ्यांच्या हातांत पडुल्ल्या वेळार आमकां असलो सरो मेळटलो गी, असलें खाण पिवान आमकां मेळटलें गी, असली दाजोसकाय आमकां मेळटली गी. पूण आज जेजूच्या हातांत पडुल्ल्या उपरांत जेजूचो पाटलाव केल्ल्या उपरांत जेजूचो आमी करो मोग करून तसो आमचो करो बरो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्या उपरांत कितें उणें आसा गी. समी म्हजो गवळी खंयच म्हाका हय आनी तो चड आनी चड पासवो सरळ नितळ उदक दिवंक तो कशी व्हरता देखून संपूर्ण तरान सगळ्या भावार्थां भरवशा पाती विश्वासपणान आमी ताच्या हातांत पडोवया मात्रणी ताजो पाटलाव करया ताका एकल्याक मात्र आमचो करो गवळी म्हूण स्विकार करया आनी हें सत मानून घेवंक आनी स्विकार करूंक आमी चुकल्या तर जेजू लागचें बक्षाने मागया. हेरांक ह्या खऱ्या गवळ्याची वळख दिवंक आमी चुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवीधरां देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना माग. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणच्या जिविताक पावो. Somia kaklutka, Somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka.
सजना Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमंगळ बापा तुका कर्या कानिसा देवाक तुझ्या पुता जेजू ते संपूर्ण तन वळखूचे ते भाग आणि तुझ्या पुता जेजूक आमचो करो आणि बरो गवळी म्हणून स्वीकार करून ताजो पाटलाव करून आज तुवें बसयल्ले ते जिवीत संपूर्ण तरान सदां पासवो सरळ नितळ उदाक ते आमी जोडून आत्मीक जिवितांत तुवें आमकां एकवटायलाय सदांचो एकवट सांबाळून व्हरूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. Jeremiah 23, 1-6. जेरेमिया प्रवादीचे पुस्तक 23 अध्याय 1-6. येवसो आसा तो राय. म्हज्या सरवसो हिंड होगडयतात आनी शिंपडयतात त्या गवळ्यांचे काटा. उलयता तो सर्वेस्पोर. देखून म्हजे परजेक चलयतात त्या गवळ्या विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा. तुमी म्हजो हिंड शिंपडयला आनी ताका पयस धांवडयला. तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना. देखून हांव तुमच्या वायट करण्याचेर फारीकपण घेतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडाक धांवडयला त्या सगळ्या देशांतावन हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरिल्ल्या बकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी ताका तांच्या सारावाच्या मैदानार परतून हाडटलो. ते सुफळ जातले आनी ताची संख्या वाडतली. ताका सरूंक हांव गवळ्यांक उपजयतलो आनी ते केदींच भियोवचे नात वा आकातांत भरचे नात. तांचे मदलो एक पर्यंत सुकून वेसो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर. पळया येतले दीस. उलयता तो सर्वेस्पोर. आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशांत न्यायनीत सांबाळतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सर्वेस्पोर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोकार. जेजू तुजी उतरा म्हाका सदा वाटे सोलोलयता पत्तेव सरता वावत दिता मोरणात मोजा जिवीत दिता. जेजू तुजी उतरा म्हाका सेवे तुज्या प्रेरण दिता. पापाक रोडो मजत करता जिणी बदलो आदार जाता. उसर सोम्या उतर तुझे बापोचे केदे आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. उसर सोम्या उतर तुझे बापोचे केदे आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. जेजू तुजी उतरा म्हाका निरासपणा धादोस करता.
तुझी उतरा म्हाका पिडेक म्हज्या वखद दिता कांतींत आसता धैर्यान भरता वायटा विघ्ना सांबाळ धरता उसर सौम्या उतर तुझे बागोचे केदे आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे उसर सौम्या उतर तुझे बागोचे केदे आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. सान पावलान एफेजकारांक बरयल्ले पत्रांतले वचप अवस्वर 2 अध्याय 13-18. A letter to Ephesians chapter 2 13-18. क्रिस्त थंय आमकां आसा तो एकवट पूण तवळ पयस आसलेल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यात. क्रिस्तीस आमची आनी तुमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक एकवटायिल्ले ताणेंच आमकां वेगळी वेगळी कर आमचे मदें उबारिल्ल्या दुस्मानकायेचो पागर आपल्याच रक्तामासान ताणें कोसलावन घाला आनी जुदेवांचे दमशास ताच्या वेदी आनी नियमा समेत ताणें रद्द केला. अशें 2 लोकांतावन आपणा थंय एक नवी पर्जा करून ताणें शांती स्थापन केली. कुर्सार मरून आमचे मदलो द्वेश ताणें नाश केल्ले वरवीं 2 जनांगांक एकच कुडींत एकवटावन परत्यान देवा थंय ताणें हाडून पावयल्यात. अशें क्रिस्तान येवन सकटांक शांतीची सुवार्ता परगट केली. देवातावन पयस आशिल्ल्या हेर जातीच्या तुमकां आनी ताका लागीं म्हूण आशिल्ल्या आमकां क्रिस्ता मारिफात आमी तुमी एक पवित्र आत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जोडून घेतला. देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्वरा जय जय जय. तुझे सर्वाज्ञा भक्तीने आता तुझे नियमा उर्बे न पाता तुझे उपदेश हांव ते पातेता सोम्या तांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोम्या. मार्कासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 6:30-34 पर्यंत. मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 30-34. आता धर्मदूत जेजूसाची फाटी आयले आनी आपणें केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तोवर ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमच्या इतल्याक एक वरविंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशव घेया. कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेजूकान ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसत मेळनातली. आनी ते माचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक एकसुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात ते पळोवन सभारांनी
ते खंय वेतात म्हणून पार्क केलें. देखून सर्व शहरांत हांव पांय वाटेन ते त्या सुवातेक धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्या की पयलें वचून पावले. अशें माचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून व्हड एक लोकां जमो पळयलो. गवळी नातल्या बोखण्या बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो शिकोवंक लागलो. जेजूची मोवाळाय आनी दयाळाई जोडून जिसोशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, एका सभेंत नावार्दीक गावप्याक आपयलो गायन करतल्याक आनी ताणें गायलें आनी गायलें किर्तन खंयचें म्हळ्यार किर्तन 23. आनी अशें गायलें की तो गायन करतना ताच्या सांगता सगळो लोकय गायन करतलो मात्र न्ही, थाळयो पेटतलो, नाचतलो, उडकी मारतलो आनी संभ्रम आनी आचारान करत आसलो. आनी ताणें गायलेलें तें कंतार जावन आसा, सरस्पा म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणेना. आनी तें गायन जाल्या नंतर एका मलगड्या मनशाक निमाणें मागणें करूंक थंयसर वेदीचेर आपोवणें मेळ्ळें. आनी तो मालगडो मनीस प्रायवंत मनीस वेदीचेर आयलो आनी ताणें एक गायन केलें. निमाणें मागणें चलोवन वरच्या पयलें ताणें एक गायन केलें आनी तें गायन जावन आसलें, सरस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. पूण हो प्रायवंत मालगडो मनीस गायन करतना लोक थाळयो पेटिनातलो, या उडकी मारिनातलो, या डान्स करिनातलो. तो गायन करता करतना लोकांच्या दोळ्यांत दुखां देंवली. लोक तटक्क जालो. हें पळोवन पयलें गायलेलो गावपी त्या मालगड्या मनशा सशेन येता आनी म्हणटा, तुवें गायलें तेंच कंतार, हांवें गायलें तेंच कंतार, पूण हांव गायतना लोक उडकी मारतलो, डान्स करतलो, थाळयो पेटतलो, म्हज्या सांगात गायन करतलो. पूण तूं गायन करतना लोक तटक्क जालो, तांच्या दोळ्यांत दुखां देंवलीं आनी लोक इतलो मौन रावन आयकतालो की हो फरक कित्याक, हो फरक कित्याक. तुवें गायन केलें, हांवें गायन केलें, पूण हांवें गायन करतना लोक थाळयो पेटोवन हांसोन नाचोन उडकी मारतालो, पूण तूं गायन करतना सगळो लोक मौन रावन दुखां गळोवन आयकतालो. हो फरक कित्याक म्हणून हो तरणाटो गावपी ह्या प्रायवंताक विचारतना त्या प्रायवंत मालगड्या मनशान दिल्ली जाप, यू नो द सॉंग, आय नो द मास्टर. तुका कंतार कळीत आसा, म्हाका गवळी कोण म्हूण कळीत आसा. जायत्यान तुमकां कंतारां कळीत आसात पूण गवळी कोण म्हूण कळीत ना. प्रत्येक तरान हांव सांगचें जाल्यार कोण कोयरांत आसात, दे नो द हिम्स बट दे डू नॉट नो हिम. समजता तुमकां इंग्लीश? दे नो द हिम्स, तांकां कंतारां कळीत आसात, कोणा विशयान तीं कंतारां गायतात ताची वळख ना. देखून आज भाव भयणीनो, जावं दी तुजीं कंतारां, जावं दी तुजी शिकोवण, या जावं दी तुमची मागणी, आयकतना आमकां कळस जाय तुका ताची वळख आसा गी ना गी म्हणून. देखून हांवें केदाळ सांगचें, हांगा देवाचें उतर दितल्यांक सांगचें, साक्ष दितल्यांक सांगचें, इफ यू आर कन्विन्स्ड यू कम एंड कन्फेस. म्हळ्यार तुका खात्री जाल्या तर, जेजूस तुजो सोमी म्हणली खात्री तुका जाल्या तर येवन हांगातान उलय. देखून तें गरजेचें. कित्याक संवसाराक जेजू विशांत कळीत आसा, पूण जेजू कोण म्हणून देवाच्या वांजेलांत अवसर 16:13 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 16:13 जेजू आपल्या शिसांक विचारता, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा, मनशा पोताक लोक कोण म्हणटा. ऐका. उपरांत सेसारेया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावलेल्या वेळार
जेसून आपल्या शिसा लागीं जेजून विचारले, आपल्या शिसा लागीं विचारलें मनशा पुता मनशा पुताक लोक कोण म्हूण लोक म्हणटात? कोण म्हण म्हणटात आ, तांणी जाप दिली, आनी ताणी सारकी जाप दिली. लोक कितें म्हणटा पण ताणी आयकल्लें सांगलें कितें म्हणटात. थोडे तो स्नान थोडे दातर तो जुवांव स्नान जाता म्हणटात, जुवांव म्हणटात. हेर थोडे हेर थोडे तो एलिया एलिया म्हणटात, म्हणटात. आणि हेर हेर तो येरेमिया एरेमिया वा प्रवाद्यापैकी ह्या एकलो कोण एक म्हणटात. प्रवादी म्हणटात. पळया लोक कितें म्हणटा पळया. लोकांक जेजूची वळख ना. कोणी जुवां बाप्तीस म्हणटात, कोणी एलिया म्हणटात, कोणी एरेमिया म्हणटात, कोणी प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. पण आता सवाल ते न्ही कोण लोक कितें म्हणटात म्हणलें सवाल न्ही. जेजू आपणा सांगत असलेल्या शिसांक विचारता. कितें विचारता का तवळ जेसू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटा? हें गरजेचें भाव भयणीन. तुमी म्हजे सांगत आसले शिस म्हाका आयकल्ले, म्हाका वळखल्ले, म्हजे सांगत रावल्ले, म्हजे सांगत जेवल्ले. तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात म्हणटाना सिमांव पेत्रून जाप सीमा दिवन पेद्रून म्हणलें, जाप दिली. तूं क्रिस्त, तूं ख्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत, तूं ख्रिस्त. जिव्या देवाचो पूत. पळया आनी लोक कितें म्हणटा आनी जे सांगत आसलेले शिस कितें म्हणटात जेजू कोण म्हणून. पेद्रू म्हणालो तूं ख्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. वैगिनी वैगिनी वडले बाबा रोशना तुमकां एक इल्लो वेळ दिलो, तुमी मात बोव मारलें एकामेका न्ही. हें सकाळसायन सारकी जाप दिवच्या बदला अरेकल्यांनी कितें म्हणटात कॉम्पिटिशन म्हणल्या बरी. हांगा पेद्रू बरी तुवें आनी आमी जाप दिवंक आसा. जेजू तुका कोण? जेजू तुका कोण म्हणल्या सवालाक पेद्रून जाप दिली तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो जिव्या पूत. देवाचो पूत. सारकी जाप दिली ताणी. पेद्रू जेजूक वळखलो गिना. पेद्रू जेजूक वळखलो गिना. तूं आनी आमी वळखले गे म्हणल्यार सवाल. इतल्यो शिकोवणी आयकल्या उपरांत आनी की जेजूक तुमी वळखोंक ना जाल्यार कांय फायदो ना. देखून आज जेजू तुका म्हाका आमकां कोण म्हणल्यार सवालाक आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां तशेंच पयल्या वाचपांत आयच्या वाचपांनी आमकां सारकी जाप मेळटली. आयकुया येरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 23 आनी ओळी 1-6 जेजू कोणा विशयांत उलयता आयका. येवचो आसा तो राय, येवचो आसा त्या राया विशयांत, खऱ्या राया विशयांत. वडलो बाबा रोशनान सांगलें न्ही संवसारांत आसतनाचो कोण सोमी, पूण ताका उबारून व्हेला आनी तो आतां जावन आसा कोण रायाचो. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. स्वर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय, स्वर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय. जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हजो राय, जेजू म्हाका जाय. येवचो आसा तो राय. कित्याक ह्या रायान येजय परिस्थिती कितें आसा, कित्याक आमच्या जावं पुरो वडिलांनी बदला जाय, कित्याक राजकीयाचे फुडारी बदला जाय. परिस्थिती तशी आसतना कित्याक लोक तशें आशेता. सारकें आयका हांगा येवचो आसा तो राय. कित्याक त्या रायान येवंक जाय आयका. म्हज्या सरवाचो हिंड होगडयतात आनी शिंपडयतात त्या गवळ्यांचे कटा. कित्याक म्हळ्यार ताणें विसलेले गवळी आपल्या शेळ्यांक सरयनात. ताणें विसलेले गवळी आपल्या शेळ्यांक सरयनात. देखून तो कितें म्हणटा म्हज्या सरवाचो हिंड, म्हज्या सरवाचो हिंड, तांच्या तबेन दिल्लो तो हिंड होगडयतात ते होगडयतात आनी शिंपडयतात आनी शिंपडयतात त्या गवळ्यांचे कटा. म्हज्या सरवाचो हिंड तांच्या हातान दिला आनी सोरोवाक वरी जे म्हणून. तुमच्या गोठ्यांत असल्या गोरवांक तुमी गोरवां सोरोवच्या त्या भुरग्याच्या हातान दितात, त्या कोणाच्या हातान दितात आनी कित्याक गोरवांक बांदून घालीचे म्हणून न्ही गी. कित्याक तांणी गोरवांक बऱ्या जाग्यार व्हरून तांकां सरयजे म्हणून. आतां पुरो व्हडल्यो व्हडल्यो गायो आयल्या तर तांकां गोठ्यांत बांदून घालून पुरो खाण ते इंतान घालतात वय मू. पयलें कितें करतले गोरवांक गुड्याक आमून व्हरतले. सकाळी आमून येल्यार सांजेर दूद काडचो वेळ जाता पर्यंत गुड्याक तांकां बरें करून सरयतले. आतां तुमी पळयतात हांगा आमच्या डिवायन टावरच्या मुखल्यान आनी कुशीन
ती आमची सार्वजनी बाय तेगा गोरवांक थंय हाडटा आनी बरें करून सरयता. खंय तण आसा थंय बरें करून सरयता. पण हांगा सरस्वती देवस म्हणटा असल्या गवळ्यांचे खाटा सरवा खातीर त्या हिंडाक तांच्या हातान दिल्यात. पूण त्या गवळ्यांचे खाटा कित्याक? देखून म्हजे परजेक चलयतात त्या गवळ्या विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, तुमी म्हजो हिंड शिंपडायला. तुमी म्हजो हिंड शिंपडायला. हिंड कोणाचो? शेळयो कोणाच्यो? जेजूनी सिमोन पेद्रूक विचारलेल्या वेळार आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत आनी हांव 21:15 सिमांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोकरताय गी म्हणून विचारलेल्या वेळार जेजून कितें म्हळें ऐका. जेवून जातस जेजू सिमांव पेद्रो लागीं विचारलो, सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली, वै सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, आतां एका जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. तुज्या शेळयांक तूं पळय, तुज्या शेळयांक तूं सरय. म्हज्या शेळयांक सरय. कोणाक? तुज्यो म्हज्यो आमच्यो तांच्यो न्ही. जेजू म्हणटा सिमांक म्हज्या शेळयांक तूं सरय. तूं म्हजो मोग करताय गी वय जेजू मोग कर. तूं म्हजो मोग करताय गी वय जेजू मोग. कितलो म्हजो मोग करताय तूं, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. शेळयांक म्हज्या दितूं सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या दितूं विशेव. तूं म्हजो वय जेजू मोग, तूं म्हजो मोग करताय गी म्हज्या शेळयांक सरय. आज साबा आसात, आज संस्थे आसात आनी सकड पास्टर्स, सकड सेवाक, सकड याजक कितें म्हणटा तो आमचो आमचे. कोणाचे ते शेळयो? कोणाच्यो? तुज्या तबेंत दिल्यात. जतनायन तुवें चलोवच्या खातीर. आतां तुमकां हांगासर हाडलां हर एका शुक्रार सकाळीं 8 ते 4 वरां पर्यंत शुक्रार शनवारा आमच्या तब्येन दिलां. कित्याक तुमकां हांगा बरें करून हांसोवंक, तुमकां बरें खेळोवंक ह्या तुमकां बऱ्यांतलो बरो सराव दिवंक. देखून सकाळीं 8 ते 4 म्हजो कळनासतना मोदें पळय कितली गरज आसा तितलीच ब्रेक. बऱ्यांतलो बरो सराव देवाच्या उतरां मुखांतर, कंथारां मुखांतर, मागण्या मुखांतर, आराधना मुखांतर, मिसाच्या बलिदाना मुखांतर, साक्षे मुखांतर असलें वातावरण, असलो परिसर की आमकां बऱ्यांतलो बरो सर. हांगा सकाळीं सांजेर वताना आमकां बरें आमी आज जेवले हांव म्हणलें जायचें. आज आमी बऱ्यांतलें बरें कशें काजराच्या माटवांत वचून पळय खंय जेवण येता तशें आमी सकाळीं गेल्ले हांव सांजेर फाटी येताना आज बरें करून आमी जेवले हांव, बरें करून आमी पियेले हांव न्ही. आमची बूक थांबयली, थान भगयली. आमी येताना कशें आयले हांव? जशें नितळ उदका जरीक एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशें नितळ उदका जरीक एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या, तशें तुज्या उतरांक सोम्या, तशें तुज्या कुरपेक सोम्या, तशें तुज्या देन्यांक सोम्या. अशें आयिल्लें आमकां संजेर येताना खाली पोटकान घेवन आयिल्लें, खाली पोटकान घेवन पाटी वेता तशें बगूंक नज. कशें सकाळीं सकाळीं सरावाक व्हरतना म्हशी गी, गोरवां गी, बोकरे गी, बोकड्यो ही खाली पोटांत आसतात वय मू. संजेर फाटी येताना तांची पोटां कशीं आसतात? भरलेलीं आसतात. कोणी म्हणाजी गाय गुरवार आसा म्हणून, गाबो आसा म्हणून न्ही. कित्याक? तितलो बऱ्यांतलो बरो सरो. वडोली सांगलें न्ही बाबा रोशनान हांगा सकाळीं येयल्या तुमी सांजेर भायर वताना तुमची तोंडां परजळाचे. कित्याक? दोशी तुमी केलां देखून उपाश आसल्या बरी न्ही. पोर ब्रेस्तारा ह्यो आमच्यो भयणी हांगा 5 जाणां आसलीं.
5-6 जाणां परत काम जालें आनी ती सक्कट सांगात ती सत्री वचून भायर वेताना हांव ती शिंता बिल्डिंगांतून भायर येतालो रितर बरी जाली गी तुमची खंय रितर गेल्ल्यात गे म्हळ्यार हांवें खंय रितर गेल्ल्यात आज ती विचमीत पावतात आज आयिल्ले आमी हांगा झाडूंक पुसूंक पूण वो कित्याक खंय रितर गेल्ल्यात मनीस सारता कित्याक म्हळ्यार हांगा काम जाल्ल्या उपरांत ती सक्कट सोय जाणाय तांच्या तोंडार परसळ आसो कित्याक सोम्याच्या पांयांत आळिल्ली सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका तो संतोष आमकां एक अवकाश मेळ्ळो सोम्याच्या ह्या मंदिरांत येवन सक्कट सांगाता मेळोन नितळ करूंक जाण पुसूंक फाटी वताना संतोशान म्हळ्यार हांगाय सोम्याच्या पांयांत आडून काम केल्या वरवीं तांकां पुरासाण भोगोंक ना तांकां आळसाय जावंक ना ह्या तांकां ताण लागोंक ना तांकां भूक लागोंक ना बदलाक तांची उर्बा संतोश सोडलो कोण दिता ते दावीद रे बेश्टेंच म्हणना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका पासवो सरव मेळ सोमी म्हाका शेव दिता प्राशान नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका कांयच उणें ना तुजी भूक थांबल्या तर तुजी ताण भागल्या तर सोम्यान तुका दोशी केला तर कांयच उणें ना भाव भयणीनो दावीद रे आपशेंच म्हणना त्या किर्तनान 23 वळ एक तावन एका साम 23 वर्स 1 तावन सर्वेस्पर म्हजो गवळी ताणें कोणाक ताजो गवळी करून घेतला तो खुद्दू गवळी जाणान गे तुमी दावीद खुद्दू आनी तो बोकरांक सोरोन आसतना ताज्या 7 जाणां भावांक विंचून काडूं नाका आनी मान्याक असल्या हाका विंचून काडिल्ले वय मू एकलो आसा तें बोकऱ्यां सरयता म्हणून ताज्या बापायन जेस्सान सांगिल्ल्या वेळार सामुएल ताका आपोवंक लागता वय मू आनी ताका तें लायता मागता तो खुद्दू गवळी जावन आसलो कशें शेळीं आसो बोकऱ्यां आसो बोकडी आसो पोसकरी जेम ताका कळीत आसलें जाल्यार पळया तो पळया हांगा देवान ताका विंचून काडलेल्या उपरांत तो आपूण गवळी म्हणून आपल्या परजेचेर अधिकार चलयना बदलाक ही गवळी आसलो कितें जाता शेळी जाता आनी सर्वेस्पर म्हजो गवळी सरस्पराक आपलो गवळी करून घेता देखून हांगा आसल्या सेवकांनी गवळ्यांनी हें चिंतीचे आमी गवळी न्ही आमी सरस्पराक आमचो गवळी करून घेसे आमी कितें आसा पळय हांव ती शेळी तोका सुकोन गेली तुझे थंय वड म्हाका पयसरूंक सोडना दावीदांतून आमी शिकया जावपरांक देवाची उतर दिताना हांगा म्हाका देवाची उतर दिवंक जेजून विंचून हांगा दवरला ते कोणी आमच्या भावांक तेदा मात आमी तुमकां देवाची उतर दिता पूण आमी सकला आयिल्ल्या वेळार आमी पोरे कोण शेळयो तोचो सोरो हर एकल्या गरजेचो भाव भयणीनो उतर दितेल्यांक मात्र न्ही उतर आयकतल्या मात्र न्ही हांव हर एकल्याक तेदा मात आमकां बरेंतलें बरें तो दिता खाली सेवकांनी दिल्लें मात्र आमकां पुरो म्हणल्यार आमकां मेळचे बिकेचे समजता सेवकांनी दिल्लें इल्लें पुरो म्हणल्यार आमकां मेळचें बिकेचें पूण आमकां मेळटा धराळ मेळटा बरोवन बरोवन तुमच्या मापार मेळटा कोण आतां येसु मेरा चरवाहा येसु मेरा चरवाहा येसु मेरा चरवाहा येसु मेरा चरवाहा सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है जीव जल हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है जीव जल आज बाबाईन ती दादोस काय आमी जोडल्यार मात्र तीस दादोस काय वस्तू सराव म्हाका मेळ्ळा तुमकांय मेळ्ळा अशें म्हणली तिस्सी कितें म्हणटात आशा मात्र न्ही उर्बा
ती उमेद हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही एक व्हिडियो हांवें पळयल्लो एक पेटो वेता दुसरे पेटे सांगत आसात पूण वेताना सकळ पेट करून दापेतात म्हळ्यार उदकाक एकाडे एका ल्हानशा कोणात उदक आसा आनी त्या दाळा हो मुखार गेल्लो पेटो आसा म्हळ्यार पियेता पूण हेरांक पिवंक दिना पूण हांवें तांत व्हिडियोंत आनी एक गुंप आसा आनी एक पेट्यांचो कितें म्हणटात पंगड आसा वेतात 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 तांकां एक उदकाचो पण मेळटा आनी कोणें पळयल्लें तो हेरांक आपयता येया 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 आनी तांकां पिवंक सोडटा आतां तांचे पैकी गवळी कोण हेरांक खावंक सोडिनातलो हेरांक पिवंक सोडिनातलो कोण आपणे पियेना जाल्यार वण्णी हेरांनी पियोन दोशी जायचे म्हणून मतींत आसलो आनी जेजू तेंच करता आपणाक तो खाली करता म्हणटा देवाचे उतर कुर्साच्या मोरणा पर्यंत ताका आसता न्ही कित्याक तुका पूर्ण करूंक तुका आमकां संपूर्ण करूंक ताकाच ताणें खाली केलो ग्रेस जावन असलो देव दुबळो जाता कित्याक दुबळें आसलें तुका आनी म्हाका आमकां गृहस्थ करच्याक म्हणटा देवाचे उतार कोण करता तरी पळया न्ही कसल्या गवळ्याच्या हातांत आमी पडल्या पळया बांबयन देवान आमकां खंय बापान न्ही आज ह्या खऱ्या गवळ्यान आमकां कोणाच्या हातांत घालां पळया अब्राहम लिंकन अमेरिकाचो अध्यक्ष जावन आसतना व्हाईट हावसा भायर एकलो सोजेर कंदीन बसला खंय एकलो सोजेर कंदीन बसतना एकलो भुरगो आयलो थंयसर भुरग्यान पळोवन विचारलें सोजेराक सैनिकाक तूं कितें हांगा कंदीश बसलाय ताका सोजेर म्हणालो सैनीक म्हणालो ना म्हाका अध्यक्षाक मेळोवंक जाय ताचे कडेन उलोवंक जाय म्हाका हे गार्ड हांगा आसले सेक्युरिटी म्हाका दिनात म्हणून वचूंक दिनात तर त्या भुरग्यान म्हळें ये धर ताजो हात धर म्हळें हांव तुका आपोवन व्हरता भुरग्यान असो हात धरलो आनी त्या सैनिकाक सोजराक आपोवन व्हरता सकट गार्ड आसले दुसरे सेक्युरिटी आसले म्हाका वचोंक दितात कोणी आडयनात गेलो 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 आनी अब्राहम लिंकन आशिल्ल्या त्या ऑफिसाक भितर गेलो काकान घेवन आनी ऑफिसान भितर गेल्या उपरांत भुरगो म्हणालो डाडा या सैनिकाक तुजे कडेन उलोवंक जाय खंय म्हणालो आपोवन व्हेल्लें कोणें त्या सैनिकाक सोजेराक बापाय तशें आपोवन व्हेल्लें कोणें तरी तुका आनी म्हाका आमकां बापा तशें आपोवन व्हरता कोण म्हाका आनी तुका बापाच्या हातान सुरक्षीत दवरता कोण एकलोच आनी तो जावन आसा बरो खरो गवळी तो जावन आसा जेजू देखून तो मुखार ऐका या गवळ्यांचे खाटा देखून तो कितें करता देखून म्हजे परचेक चलयतात त्या गवळ्या विशीं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा तुमी म्हजो हिंड शिंपडायला आनी ताका पयस धांवडायला तुमी ताचो सांबाळ करूंक ना देखून हांव तुमच्या वायट करण्यांचे फारीकपण घेतलो वळ्यांनी भाव भयणीनो जेन्ना गवळी आपल्या हिंडात सपोज करिनात शिरा पडटा गवळ्यांचेर जांपरोत्यो शेळयो कश्ट जातात थोड्या काळाक थोड्या वेळाक पूण हांगा सरस्प म्हणटा हांव तुमच्या करण्यांचें फारीकपण घेतलो हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां न्ही इसायाच्या बुकांत वचो 50 आनी 16 10 आनी 12 आयझाया चॅप्टर 56 वर्स 10 to 12 ह्या गवळ्या विशयांत कितें म्हणटा देवाचे उतर कशें प्रवाद आमकां देव उलयता पळया इस्रायलाचे पारेगार कुरडे तांकां गिन्यान ना पारेगार म्हळ्यार गवळी कोणाच्या हातांत तांकां घालां इस्रायल परजेक ते पारेगार ते कुरडे तांकां गिन्यान ना ते मोने पेटे तांच्यान भोंकूंक जायना उलोवंक जायना लोकांक सारकी शिकोवन दिवंक जायना आड पडून ते सपनेतात ते पुढारी आड पडून ते सपनेतात न्हीद तांकां पसंत न्हीद सगळो दीस तांकां न्हीद तांकां पसंद ते खावगी पेटे मात्र न्ही न्हिदून उठचें खावचें आनी परत न्हिदचें ते खावगे पेटे ते केदेन सुद्दां दोशी जायना कितलें केल्यार कितलें तुमी व्हरून दिल्यार ते दोशी जायनात अशें आसात समजोणी नातलेले गवळी कशें उतार दिलां पळय ते उतार वाचतना हांगा कोणाक पळय तुज्या तब्येत घालां आमी इल्लें कितें म्हणचे
इल्ली भिरांत उठायचे आमकां अशें जावन आसात कोणते समजून येनातले गवळी तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता तांकां तांचे मेळ्ळ्या पुरो साबार जाणां न्ही हांवें एक व्हिडिओ पळयलो सेवाक असो तो उक्त्यान सांगता आज बिझनेस जाला बिझनेस शेळ्यांक चोरोवच्या बदलाक गवळ्यांक बिझनेस जाला देखून तो पुराय बिझनेसा खातीर थंय तुका येता न्ही स्कॅन येता वय येता की ना स्कॅन येता स्कॅन म्हळ्यार कितें तुवें नाजाल्यार अकावंट नंबर येता अर्थ कितें धाडा धाडा हाडा हाडा दिया दिया देखून हांवें तुमकां सांगलें न्ही कापात रावपाक बरें इल्लेशें बोकडेचें कार्ड आसलें केदाळे उलयता उलयता अशेंच करता लोक दिसता कित्याक कार्ड पोशयता न्ही तुमकां कळाचें न्ही हाडा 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 दिया दिया म्हणून देखून बोकडेचें कार्ड दवरनाकात हांगा देवाचे उतर तेंच म्हणटात ते कावगे पेटे ते केदेन सुद्दां दोशी जायनात अशे आसात समजून येनातलेले गवळी आपणाकच कोणी गवळी करून घेतला हांव थोडे व्हिडिओ पळयता हांचे सेवकांचे पोरे आफ्रिकाचो एक व्हिडिओ पळयलो हांवें त्या सेवकाक देवान संदेश दिला की ताजे पांय धरणीर आसूं नजो म्हणून देखून ताणें उतार दितना पळय आनी एकल्यान घट्ट आसल्या मनशान ताका पाठीचेर कन्न घेवचे म्हणून पाठीचेर दवरला ताका आमी कशें पळय तांदळाची गोणी पाठीर दवरता तशी ह्या सेवकाक ताच्या पाठीर दवरला आनी पाठीर बसून पांय धरणीक तेंकीन आसतना वो देवाचे उतार दिता खंयच्याक आसता असो आनी देव असो संदेश खंय ताका हांगा आपोस्तलांनी तांचे पांय सरयल्यात खावंक नासतना जेवंक नासतना परच्या आपत्यान तुमी आयकलें वाटेर बुती जावं चिरी जावं दांडो जायचे आतां पांयांक वांडूय जायचे पूण उस्तूर सडीत उस्तूर जावं कित्याक म्हळ्यार भाव भयण तुमची कोणाक आयकूंक वचनाका तुमी तुमकां संपूर्ण तरान तुमचे आत्मेक थान कोण बागयता तुमचे आत्मेक बूक कोण बागयता थंय आनी तो जावन खाली जेजू मात्र देखून हांगा सरस्व कितें म्हणटा फाटी वास मुखार तुम्ही ताचो सांबाळ करूंक ना देखून हांव तुमच्या वायट करण्यांचे फारीकपण घेतलो पळया न्ही हांव तुमच्या वायट करण्याचे फारीकपण घेतलो पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिंडांक धांवडयला त्या सगळ्या देशांत धांवन हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलेल्या बोकऱ्यांक एकठांय करतलो पूण तो सांडिना गवळ्या आनी शेळ्यांक सांडल्या रे बरो गवळी खरो गवळी जेजू आपल्या शेळ्यांक सांडिना देखून साबार जाणांनी तुमी आतां कालचे दिसा त्या भावाने साक्ष दिली 2015 इस्वेंत हांवचो सोदून आसलो खंय रित्यो जाता थंय पळय रित्यो जातात खंय पळय देवाचें उतर आयको मेळटा सोदून आसलो काल त्या भावान क्लॉडीन दिली साक्ष आयकोना तुमी गेल्ले गेल्ले कडेन ताका ताजी थान बागोवंक ना बूक थांबोवंक ना हाच्या पयलें भावा विक्रमांनी साक्ष दिले हांगा खंयसर साबार साबार कडेन तो गेला पूण खंयसर ताका खरें देवाचें उताक मेळटा देवाची खरी वळख मेळटा म्हूण सोदून आसलो निमाणें ताका जेजूनच दाखोवन दिलें वय मू युट्यूबार जेजूनच दाखोवन दिलें साबार जाणांक तुमकां जेजूनच दाखोवन दिलां वय मू खंयसर तुमकां बऱ्यांतलें बरें मेळटा म्हणून वय की न्ही तुमी युट्यूबार सोदिना की बरें रेस्टॉरंट खंय आसा म्हणून सर्च घाल्यार मेळना बेस्ट शॉप खंय बेस्ट आंगड खंय बेस्ट आनी कालें खंय मेळटा की ना तुमकां बरें कळटा आसा तेंच आतां पळय जेजू आतां युट्यूब यूज करता तुका बऱ्यांतलें बरें खंय मेळटा तो तूं दाखोवन दिता आनी तो तुका दाखोवन दिता मात्र थंय वेची वाटी दो देखून भावा भयणीन हांगा जेजू म्हण हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सर्वाच्या मैदानार परतून हाडटलो सर्वाच्या मैदानार हाडटलो भरपूर सर्व देखून म्हणलें पासवो सर्व मेळटात सोमी म्हाका विशेव दी प्रशांत नितळ सोमी म्हाका आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें
काल तें भुरगें आयिल्लें ग्लोरिया तें म्हणलें फादर म्हाका वस्ते रितीर करूंक जाय आसलें दुबय वेच्या पयलें पूण अवकाश मेळोना हांवें सांगलें भियेनाका तूं आयलें आज हां देवाचें उतार मेळटा तुका युट्यूबार आतां थंय गेल्ल्या वेळार ताजे भयण थंय कविता पयलेंच पावलां हांगा बरें वाचतालें आनी कळनासतना शुक्रार रेतीरेक येतालें आवय बापाय सांगता तुमी सांगात आसात थंय खंय गेल्यार तुका तान आसा जाल्यार तान तो बागयता तुका बूक आसा जाल्यार बूक तुजी थांबयता खंडीत तुका बूक आसाची तुका तान आसाची तुवें सोदून येजय देखून आमी सोदून तुका आयलो सोमी तुजे गोरी पावलो काळो कांथाव तकल्लो सोमी उजवाड तो सोदे सोदून आयला मेळटा तुजे थंय ती आशा उप जाल्या खंडी जावन तो तुका सांगता खंयसर तुजी आशा तो बागयता म्हणून हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपा हांव आशेता आयकोंक धनिया तुज्या उतरां ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजां ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर देखून हें सत हांव मानून घेता देखून ह्या एका जाग्यार तुमी वैगिनिंग पळया खंय एडवर्टायजमेंट ना कोणाकी आपोवन येना कोणाकी हांगा अशें बरें जाता हां अशें अशें शुक्राचे रितीर आनी काल म्हयन्यांत एक फावटी वस्ते रितीर आनी असो आसल्या जागे असले पोवराय हांगा चलोन व्हरता म्हणलें खंय सारी आमचें एडवर्टायजमेंट ना कित्याक जुवांच्या वांजेलांत वचोन 6 वळ 4:30 कितें म्हणटा खंयसर 5 सरव आसा म्हणलें कोणाक कळीत आसा जेजू कळीत आसा वय मू आनी ताच्या शेळयांक तानेरल्या बुकेल्ल्या शेळयांक खंयसर दाडी जे ताका ताका आनी तानेरली बुकेल्ली मात्र आयल्यार मात तांकां तांची बूक थांबता वय मू पोट भरून जेवण आयिल्ल्यांक हांगा बसल्यार हां बरें सांगलें तुमीच सांगलें हां पोट भरून जेवण आयल्या जाल्यार ती तुमकां देवाचें उतार आयकुची ताण ना ह्या देवाच्या उतरांची बूक तुमकां ना तें जाल्यार तुमकां न्हीद येता म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वोटले करीत कोणच म्हजे सरशी येवंक सकाना देखून ह्या मागीर आमकां आयच्या शुभ वार्ते मनांत आयकूंक मेळटलें जेजू खावंक आनी ताच्या शिसांक खावंक जेवंक सयत पुरसत नातली देखून जेजूच म्हणटा वरे वेंगट जाग्यार वसा लिपा लिपा म्हणून हे कितले आपा लिपा केल्यार लोकांक कळीत नाय लोक सोदून येनाय हें सकडा जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सकडा शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सकडा जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सकडा शांती जोडतात तर तूं कितें देखून पळया न्ही की आमकां हें कळीत नातलें हांगा जेजून आमकां आपण हाडलां देखून भाव भयणीनो हांव कितचीत ह्या विशयान हांव कंत करिना हो येवंक ना तो येवंक ना म्हणून कित्याक तें काम ताचें पूण हांगासर आयिल्ल्यांक बऱ्यांतलो बरो सरव दिवचो आनी बऱ्यांतलें बरें पिवंक नितळ उदक दिवचें तें गवळ्यांचें काम आनी तांकां तांच्या सरोवाच्या मैदानार परतून हाडटलो ते सुफळ जातले आनी तांची संख्या वाडटली ते सुफळ जातले कोण खातात कोण पियेतात तें खाण ते सुफळ जातले तांची संख्या वाडटली आतां तुमी केल्ली देवाचे उतार केल्ली हें कुरपा जोडुल्ली तुमी सुफळ जाल्यान गे ना सुफळ जाल्याक ना संवसारी रितीन न्ही आत्मीक रितीन शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकलो सुडसुडाय उर्बा उमेद गिन्यान समजोनी जाणवाय सुटसुटी जाल्यात न्ही सुफळ जाल्याक ना म्हाका भोगता घेवन इतलो सुफळ जाला मी संवसारांत आसले कांयच मेळटे ना जाल्लें कांयच मेळटे ना जाल्लें देखून हांवूच तांकां सुफळ करतलो म्हणटा आनी तांकां सोरोवंक हांव गवळ्यांक उपसयतलो मागीर पळया न्ही परत्यान तसल्या बुकेल्ल्यांक तानेल्ल्यांक बऱ्या जाग्यार हाडटलो मात्र न्ही आयिल्ल्यांक त्या जाग्यार आयिल्ल्यांक बऱ्यांतलो बरो सरोव दिवंक गवळ्यांक उपसयतलो हांव सोप जायतलो देखून हें आपोवन येताचें गवळ्यांक विंचून काडचें ताणें विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय हांवूच गवळ्यांक विंचून काडटलो आनी ते
केदींच भियोवचे नान. पळया न्ही जेजून विसरून काडले गवळी केदिंग भियोवचे नात. मात न्ही त्या गवळ्या आमकां तुमकांय बऱ्यांतले बरें खाण मेळटाना पिवण मेळटाना तुमी भियोवचे नात. कोणाक भियेचे कोणाक भियेचे. पूण आज जायते जाण तुमी आज तुमचे मदें थोडे आसात तुमी गवळ्यांक भियोवन आसात. हांव वचना जाल्यार हांव येना जाल्यार पोर एका भावान म्हाका सांगलें आमी हांगा वस्तरीत्र आयल्या फादर आमच्या गवळ्याक कळ्ळें त्या दिसता तो सोंड वांगटे करता म्हणून. भाव भयणी न्हू आज सपाजन आमी संतोश पावचे सोम्याच्या तुमी कितें शेतांत आसून सोम्याच्या वावरांत आसून सेवेंत आसून तुमी अशें वाडत वेताना. सो संतोश हांवें एक फावटी सांगलां तुमकां सांपावलाची दादोस काय कितें सांपावलाची दादोस काय कितें तुमी सोम्याच्या एक वोडांत आसले ताज्या मोगांत वाडिल्ले ताजे कुरपेन भरुल्ले पळयतना ती दादोस काय. हांगा एक एकलो येवन ती बावर्ताची साख दितना आमकां हांगा काळीज भरता की ना म्हाका बरोवन येता. म्हाका एक फावटी भरता न्ही की आतां काल जाल्यार न्ही बाबा पिटराची साख जावन दी आमच्या भयणी विनाची साख जावन दी या क्लॉडीची साख जावन दी वय की न्ही. आमकां ऐका जाल्यांक जेजू तें तांकां जिवीत लाभलां संवसारान मेळ्ळा नातलें तांकां जेजूच्या पांयां तळां मेळ्ळां जेजूक वळखून मेळ्ळां जेजूच्या नांवान मेळ्ळां. हें गरजेचें देखूनच हांव तांची संख्या वाडयतालो. आनी ते केदींच भियोवचे नान केदिंगस भियोवचे नात वा आकांतान भरचे नान. पळय न्ही खऱ्या गवळ्याच्या हातान पडयल्या पूण आकांत ना. कशें एका भुरग्याक आवयच्या पाशलेंत आसल्यार ताका आकांत आसा गी पूण हेरांच्या पाशलेंत आसल्यार सांगा. एक भुरगीं आवयच्या पाशलेंत आसा या बापायच्या पाशलेंत आसा जाल्यार ताका आकांत आसा बे आसा. ह्या कोणें वळख नातल्यान ताका व्यंग्येन घेतल्यार आकांत आसा की ना. कोण कितें कांय सोडटा गी घालता गी म्हणून न्ही. देखून बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडल्या उपरांत आकांत ना. देखून हांवें तुमकां सांगलें न्ही ह्या जेजूच्या हातांत पडल्या उपरांत म्हाका 30 वर्सां ना भेना भिरांत ना भेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू. ताज्या हातांत पडल्या उपरांत भिरांत ना भाव भयणी कितचेच भिरांत ना कसलेच भिरांत ना. तांचे मदलो एक पर्यंत सुकोन वेसो ना. जेजूच्या हातांत पडलाय तर तूं सुकोन वचना. देखून म्हळें पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय व्हड पयसो ताचे थंय हाडल्या उपरांत तो पयसो सोंग दिना. ताच्या एक वटांत रावल्या उपरांत ताज्या सावळ्यांत तुवें विशव घेतल्या उपरांत तो खंडी जावन पयसो सोंग दिना. 12 जाणां पैकी 11 जाण ताच्या सावळ्यांत आसले ताचे सांगात आसले एकलो नातलो. ताचे सांगात आसले ताचे सांगात आतां रावले वय उरले पूण त्या सांगात रावो नातलो तो कितें जालो भायर पडलो. न्ही गोंयच्या भाशेन भायर पडलो भायर उरलो. देखून हांव कितले फावटी सांगलां वन इन क्रायस्ट सोम्याच्या एकवटांत रावा. तेदार तुमी भायर उरानात. तेदार तुमी त्या दिव्या सांगाता तेल घेवन आशिल्ल्या देडया मरी तुमी वरेता सांगाता भितर आसतात भितर वतात. देखून कितले फावटी सांगलें वडोली भावान सांगलें सरस्वतीच्या हातांत पडा सरस्वतीच्या हातांत पडा मनशांच्या हातांत पडा नाकात अधिकाऱ्यांच्या हातांत पडा नाकात ह्या ग्रेस्तांच्या हातांत पडा नाकात ह्या इश्टांच्या हातांत पडा नाकात सोम्याच्या हातांत पडा. उलयता तो सर्वेस्पोर पळया येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपसयतलो. हांगा दाविदाक मुखार दवरता. दावीद जावन आसलो एक गवळी आनी दाविदान कशें वडोलो ते भावा विजयानी सांगलें दावीद देवाक विश्वासी रावलो पूण ताचो पूत सोलोमन विश्वासी रावोंक ना. देखून देवाक जाय गवळी देवाक विश्वासी रावल्ले
आणि देवाक कोण विश्वासी रावल्या तर ते आपल्या शेळयांची जतन घेतात. कोण देवाकच विश्वासी रावंक नात ते शेळयांची जतन करिनात. देखून तो गवळी शेळयांची निजायकी जतन घेता जाल्यार तो गवळी पयलें देवाक विश्वासी. देखून सांगलें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासी. कोण सरस्पराक विश्वासी रावला तो गवळी आपल्या शेळयांचो खरो पोस करता. आणि कोण शेळयांक जावन खाली फायदो जोडटा तो सरस्परा विश्वासी ना. तसो जाल्यार आमी म्हणयत तो पटपशी म्हळ्यार सूख जावची ना. देखून हांगा दाविदाकच दाविदा तावन कितें करता. आणि त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. एक प्रामाणीक कोंबरी उपजयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान रास 40 वर्सां इस्रायल परजेक शाणेपणी प्रामाणिकपणी विश्वासपणी सतान नितीन देवाक भिवून ताणें तो सल्ला मात्र न्ही ताज्या हातान दिल्ल्या इस्रायल परजेक ताणें चलयला. कित्याक दावीद कोणाच्या हातांत पडुल्लो. सरस्पराच्या हातांत पडुल्ल्या दाविदाक सरस्परांत कसो राय जावन इस्रायल परजेक चलयशें सांगात दिलो. बेश्टें सांगू ना त्या भावान पोर जॉर्जीन म्हाका बॉल दितेला सगळें बेश्टेंच दावी सांगाना म्हाका सांगात दितेले सगळें बॉल दितेले सगळें करूंक. बेश्टेंच सांग पावलां सांगू ना म्हाका बॉल दितेले सगळें सांगात दितेले सगळें म्हाका सकत दितेले सगळें करूंक हांव बेश्टेंच सांगू ना. सरस्वतीच्या हातांत पडल्यार भाव भयणीन संपूर्ण तर ताका विधेय जावन विश्वासी जावन तूं रावलाय खंयचेच साध्य ना. देखून हांव सांगता न्ही तुमकां आतां हे 30 वर्सां नियमीत हांव चलोवन व्हरता सरस्पर देव कित्याक ताका विश्वासी रावल्यार मात्र ना जाल्यार खंडीत जावन पडटा. मुखार एक आनी कितें. आनी देशांत न्याय नीत सांबाळतलो. सगळ्यांकी न्याय सगळ्यांकी नीत तो सांबाळतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. पळया न्ही भाव भयणी पडच्या पर जाल्लें घडीत तुमी आयकलां अमेरिकांत वयम डोनाल्ड ट्रंप थंयसर लोकांक उद्देशून उलोवन आसलो वयम खंय पयस जावन एका आकांतवादीन ताका असासिनेट करूंक ताका जिशी मारूंक पळयलें वयम. तो गुळो खंयच्यान पास जालो खानांतल्यान पास जालो आनी थंयच तो भाग घालो आनी ताका सेक्युरिटीच्या ताज्या आनी पुराय कमांडोन येवन ताका तक्षण भायर व्हेलो वयम वय की न्ही. कसो तो सोम्याच्या हातांत सुरक्षीत उरलो पळया. कित्याक तुमी जाणात की जायते हांवें डोनाल्ड ट्रंपाच्या जायते विडियो आसात अमेरिकांत परत्यान हर एकल्यान बायबल हातांत घेयचय ताणें उलो दिला हर एकल्याच्या हातांत एक पवित्र पुस्तक आसायचे. आज मनीस देवातान पयस गेला तुमी देवा कितले लागीं सरतात तितले अमेरिका उद्धार जातले म्हणटा तो. मात्र तो अध्यक्ष जाल्या वेळार हांवें ते ताका अध्यक्ष कितें म्हणटात फर्मान घेतना पयलें ताणें कितें करयलें जाणात की तुमी. त्या अमेरिकांतल्या पास्टरांक सांगता पास्टरांक ते वेदीचेर आपोवन तांच्या कडल्यान ताणें मागणें करयल्लें. आनी दुसऱ्या अध्यक्षा विशयान पळोवन पूण ताचे तो पळयता ताका कितें म्हणटात ताका अध्यक्ष जावन फर्मान घेवंक काय न्ही कितें फर्मान करूंक काय न्ही ओत घेवंक काय न्ही जावं पळय दुसऱ्या दिन कितें आसूं पळय ताचे विशयान पूण एक आसा तो अमेरिका इज गवर्न बाय नॉट प्रेसिडेंट इट इज गवर्न बाय गॉड म्हणटा तो. सगळे अमेरिका देश अध्यक्षा वरवीं चलना कोणा वरवीं चलता. आज हें चिंता तुजें कुटाम तुजे वरवीं चलना देवा वरवीं तुजें काम तुजे वरवीं चलना देवा वरवीं तुजो संस्था तुजे वरवीं चलना देवा वरवीं तुजें मिसांव तुजे वरवीं चलना देवा वरवीं. आज ही खात्री जायची तुका आनी म्हाका आमकां. आनी त्या दाळा तो चलोवन व्हरता. बेश्टेच म्हणना म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय
म्हाका सांबाळता, म्हाका सोडयता, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. आनी ताच्या पदवेकाल कितें जातलें? जुदा सुरक्षीत आसतलें, जुदाचें तारण जातलें आणि इस्रायल सुरक्षित वस्ती करतलो. इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करो. इस्रायल म्हळ्यार देश न्ही, इस्रायल म्हळ्यार परजा, म्हळ्यार लोक. लोक सुरक्षीत आसतलो म्हणटा देवाचे उतार. देखून आज भाव भयणीनो, थोडे देशांचे व्हिडिओ आमी पळोवचे. कित्याक म्हळ्यार त्या देशांनी ह्या संवसारांत शांतीचो देश खंयचो म्हणून तुमी आतां गुगलांत सोदा. शांतीचो, शांती म्हणल्यार असो न्ही, शांती समाधानाचो देश. हांवें आयकलें थोड्या हातूंत देशांनी, स्विडन, डेन्मार्क, तशें थोडे हें आसात, देश आसात, थंय चोरी ना खंय, थंय खुणी ना खंय, थंय खंयचे क्रायम्स नात खंय. थोड्या देशांनी कांयच थंय हें ना. हांवें ते व्हिडिओ पळयतना म्हाका आश्चर्य जालें. थंय पिक पॉकेटींग ना, थंय चोरूंक ना, चोरिनात, थंय अन्याय करिनात, खंयची वस्त कोणी दवरल्यार लुटिनात. कित्याक म्हळ्यार थंय कांय गरीबपण ना, कोणी सोरची गरज. आनी सकट लोक प्रामाणीकपणान नितीन सतान जिवन आसात. हें सत, हें प्रामाणीकपण, ही नीत खंय तांणी जोडल्या? कित्याक तीं राष्ट्रां खऱ्या निजा देवाक वळखून ताच्या उतरा प्रमाणे जिवन आसात. हांगा तेंच म्हणटा देवाचे उतार. जुदा तारान जोडटलें, इस्रायल परजा सुरक्षीत आसतली. सर्वेस्पर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतली. आनी सर्वेस्पर आमची नीत करता. नीत करची कोणें? जजमेंट दिवचें कोणें? देखून आमी जजमेंट दिवंक ना भाव भयणीनो. कोणा विशयान तुवें आनी हांवें आमी जजमेंट दिवंक ना. आमी खाली देवाचे उतार दिवन देवाची वळख दिवंक. जजमेंट ताचें. वडोल आयकलें म्हणून तसले गवळ्यांचे खाठा म्हणालो, सत्यानास. ताका विश्वास रावनातल्यांक तसो तांचेर परिपण घेतलो. आयकलें मू. आज जेजू आपल्याशी सांग कितें सांगू कशी व्हरता. एकायच्या शुभ वर्तमानांत, मार्काचो शुभ वर्तमान आवस वर्सो आनी वळी 30 to 34. मार्क chapter 6 verse 30 to 34. आतां धमदूत जेजू सरशी पाटी आयले आनी आपणे केल्ले आनी शिकयलेले सगळे तांणी ताका कळयले. पाटी आयले खंय ते? खंय जावन पाटी आयले? पिकनिकाक गेल्ले गी? हे माश्टी धरून गेल्ले गी? या सकाळीं उठून कामाक गेल्ले पाटी आयले गी? कितें म्हणटा देवाचे उतर? तांकां धाडिल्ले. हाच्या पयलीं आमी केलां दोगांक एपटी 22 गेल्ले वय मू, आनी एपटी 12 गेल्ले वय की न्ही. आनी एपटी काय म्हणा दोगां धाडले म्हूण सांगता वय की न्ही. ते धाडिल्ले पाटी आयले आनी म्हणाले. तवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया. आतां पळय न्ही भावा भयणीनो, ये गेल्ले. तांणी पयलीं कितें म्हळें? तांणी केल्लें शिकयलें सगळें तांणी ताका कळयलें वय मू. तरी गेल्ले तांणी कितें करनासले? ते गेल्ले कितें करनासले? हळ्ळ्यांनी वचून जेजूचें उतार, जेजूची शिकोवन, ताजो संदेश कळोन आयले. देखून तें काम केलें उपरांत जेजूच तूं पळय पयलें तांची भिरमत पावता. आतां गवळी आसात म्हणून, आपूण विंचून काडले गवळी आसात म्हणून तांच्या माथ्यार भर घालना जेजू. ते गेल्ले आयले, तांचें काम करून फाटी आयले म्हणटाना जेजू तांकां सांगता, आतां इल्लो वरविंगड जाग्याक वसा. कित्याक म्हळ्यार तुमकां खावंक सोडिनात, जेवंक सोडिनात, न्हिदोवंक सोडिनात. तरी जितली ताका जतन आसा शेळयांची, तितली ताका जतन आसा गवळ्यांची. ते गवळ्यांनी समजून घेयचे, सांपो मुलान समजून गेल्या बरी. म्हाका बॉल दितले सगळें हांव सगळें करूं शकता मात्र न्ही. फिलिपकारां बरयल्या पत्रां वचवर 4:19 कितें म्हणटा? फिलिपियन्स chapter 4 verse 19. जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. गवळ्यांकी पावता, शेळ्यांकी पावता. खऱ्या देवाक आमी वळखून खऱ्या गवळ्यांच्या हातांत पडल्या वेळार ते गवळींनी जाय की आपल्या शेळ्यांचो मोग करता, तांचो सुपोज करता जाल्यार त्या गवळ्यांकी देव सांबाळटा आनी शेळ्यांकी सांबाळटा. देखून पाऊल कितें म्हणटा?
जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसलेली दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. ओडोले आयकलें चिंपोडलेल्या सगळ्यांक हांव एकठांय करतलो आनी तांकां सरयतल्या बऱ्या गवळ्यांक हांव विंचतलो आनी थंयसर ते म्हज्यो शेळयो कितें जातल्यो सुफळ जातल्यो आयकूंक ना. शेळयो मात्र न्ही सुफळ जावच्यो सांगात देव आपल्या परजगत सुफळ करतलो. देखून सांगा शिसांची ताका कितें आसा हुस्को आसा. जेजू कितें म्हणालो शिसांक तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशव घेया. वरे विंगड जाग्याक म्हणटा ना कोणाय कळीत नातल्या जाग्याक गुप्त म्हणटात गुप्ती न्ही वरे विंगड अननोन प्लेस म्हणटात. वरे विंगड जाग्याक येया आनी थंयसर इल्लो वेळ विशव घेया. विशवाची गरज आसा नाजाल्यार आमी मिशीन जाता. मिशिनाक सयत विशव आसा वय मू ना गे वय न्ही. एका रायान आपल्या साकराक मरच्या पयलें म्हळें की आतां म्हजे दीस थोडेच आसात वर्सान थोडीच आसात देखून हांव मरच्या पयलें तुका कितें जाय तुका हांव दिवंक कुशी व्हरता. हांव मेल्ल्या उपरांत तुका मेळचें ना न्ही. देखून म्हज्या राज्यांत तुका कितलो जागो जाय तितलो जागो हांव तुका दिता. कितलो जागो जाय तितलो तुवें मेजयेत ह्या कितून पर्यंत हांगा धांवताय ते सगळे एरिया तुजी जाता म्हणटाना वस्सा कर वैगी दनिया म्हणून वैगी राया म्हणून धांवंक सुरू करता. धांवता सकाळीं दीस उजवाडटना सुरू केलो धांवंक दीस बुडटा म्हणसर धांवता कित्याक जाता तितलो जागो आपणावंक धांवता सगळो दीस धांवताना ताजें काळीज म्हणटा इदर यू स्टॉप अदरवायज आय विल स्टॉप. ताजें काळीज कितें म्हणटा ताका एकच तूं राव नाजाल्यार हांव रावता म्हणटा. म्हळ्यार कितें अर्थ कितें विशेवाची गरज आसा. देखून तो आतां ताणें रेस्ट काडून गेल्या तुज्या काळजान रेस्ट काडून गेल्यार तूं रेस्ट इन पीस जाताय मागीर RIP जाताय वय मू वय की न्ही. ताकाय तुवें थकयल्यार ताकाय तुवें धमयल्यार ताकाय तुवें आनकी उठबस केल्यार मागीर बेगीन तो रावता की ना. देखून हर एकल्या विशेवाची गरज मिशनाक म्हणून न्ही. देखून आमी म्हणटा न्ही गे 11 वरां 12 वरां काम कर न्हू मागीर सूर्य हो विशेवाक येता वय मू. ते आमकां मात गुत्ता अमेरिकांतल्यान गुत्तू ना वय की न्ही. सगळो 12 वरां आमकां उजवाड दिवन आमी आसता म्हणटा वय मू बुडता म्हणटा दर्यांत बुडलो म्हणटात न्ही जायक बुडता गी नाजाल्यार आमकां समजाचें की नाका. सुर्याक सय सगळो दीस काम केल्या उपरांत सांजेर ताका कितें जाय विश्व जाय. सुकण्यांक सय सगळो सकाळीं भायर गेल्लीं पुरो भोंवन खावन आरोन पुरो आपल्या पिलांक खावन सांजेर येता कितें जाय. गोरवांक गेल्ल्यांक पट्टेतान कितें जाय. पळय देवा कितलो हुस्को आसा आपल्या रचनेचो. नेकेत्र दिसाक हांगा न्ही तिगी बिगी जालीं पळयलां ते तुमी विश्व घेतात कित्याक सांजेर तांकां काम करूंक आसा. कितें करूंक आसा जिगी बिगी जावंक आसा. पळय न्ही कितलो हुस्को जेजूक आपल्या शिसांचो. देखून वरे विंगड जाग्याक विशव. देखून आमी केदाळ तेंच म्हणटा आतां इतल्या वर्सांत हांव वाव कर आसा म्हाका केन्नाय पुरो आसा म्हणलें बगोंक ना. सकाळीं सांज मुसा सकाळीं उठोन सांज मुसा कामां जाल्यार हें पुरो आसा कित्याक हर एकाक देवान वेळ दिला. वेळार नश्ट करूंक वेळार जेवण करूंक वेळार विशव घेवंक वेळार हें काम करूंक वेळार तुमकां शिकोवन दिवंक वेळार ती कंतारां घडोवंक वेळार आयिल्ल्यांक हर एकाक टायम दिला. जितलो टायम म्हाका दिला तितलो तुमकां दिला की ना. तुमकां न्हिदोवंक गी पुसूंक गी दिला की ना. पूण हर एक फुडें उडास दवरप डोंट ओवर वर्क म्हणटा आमी. खंयच्यान ती ओवर वर्क जाल्यार दोळ्यांक ओवर वर्क जाल्यार तुज्या मोबायलाक कितें जाता तुजी दिश्ट. कानांकी ओवर वर्क जाल्यार तुजें कान कितें जातात. जिबेकी ओवर वर्क जाल्यार तुजी जीब कितें जाता बेगीन आड पडटा. तुज्या हातांकी ओवर वर्क जाल्यार मागीर कितें जातात हात मागीर. तुज्या पांयांकी ओवर वर्क जाल्यार मागीर पांय कितें जातात. देखून ओवर वर्क ना. देखून तूं कुडीच्या हर एका विशयान ती भाव भयणीनो हांव चिंतूंक पडलो कित्याक म्हणून सवाल थोडे फावटी म्हाका दोसता ते जेजूच म्हाका दाखोवन दिता ओवर वर्क.
दोळ्यांची दिश्ट वता वताना गैरी जाता कितले वकलां बदलेले वकले बदलेल्या बरी वकलां बदलेल्या रे हे दिश्ट आनी कित्याक दोळ्यांचे ओवर वर्क जेजू जावन शिकया न्ही आपल्या शिसांक तो विशय दिवंक कशी व्हरता देखून जेजू म्हळें हांव तुमकां माते वसवांजेला वसो 11 ओळ 28 आनी 29 मॅथ्यू 11 वर्स 28-29 ये या मुझे सरशी कष्ट जातल्यान आनी वजन भोगतल्यान कितें दिता ये या मुझे सरशी हा. सोमेस्त तुम्ही कष्ट येतल्यानो आनी वसन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणजे एका कंतान आतां आसा न्ही बिवखोऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक थकलेल्यानो येया तुमी विशेव मेळोवंक बिवखोऱ्यानो येया धैर्य जोडूंक थकलेल्यानो येया तुमी विशेव मेळोवंक ताची ससाई मागा ताची कृपा जोडा एकसुरपणान जियेतेल्या गरीब लोकांनो ताची ससाई मागा ताची कृपा जोडा एकसुरपणान जियेतेल्या गरीब बरें घट जाग्यार गेल्या रे मागीर मुखली वर्ड सांगता कित्याक म्हळ्यार वो लोक असो तांच्या आंगार पडला की तांकां जेवंक सयत वेळ मेळो ना ऐका कित्याक इतलो लोक येतलो वेतलो की जेसूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसोत मेळनातलेली आतां ते जेवी नासतना वावर करतले म्हणून न्ही अर्थ जेवंक सयत पुरसोत मेळनातली तितून पर्यंत लोक तांच्या फाटल्यान वेतलो तांकां सोदून वेतलो कोणाक सोदून वेतलो जेजूक सोदून वेतलो न्ही अधिकाऱ्यांक जेजूच्या काळार आसले प्रधान याजक आसले श्रेष्ठ याजक आसले चक्रवर्ती आसले राय आसले तांकां सोदून लोक वचोंक ना जेजूक सोदून ते येतले आनी तेदा जेजू कितें करता आनी ते माचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले आतां हांकां न्हंयत सोलोंक जायना म्हणजे जेजू कळीत आसा देखून माचव्यार सोडटात आमी माचव्यार सोडून न्हंयच्या पोलतोडी वचून म्हण एक सुऱ्या सुवातेक वचून रावया म्हणटाना पूण ते वेतात ते पळोवन सबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिले पळया न्ही ते तिशीन पोलतोडी पावच्या पयले हांगा पारकोनी थंय वचून हे पावल्यात अशी जायची उरपा आतां सबार जावन तुमी पयस पयस जावन येतात कितल्या पयस जावन येतात सकाळीं उठून हांगा इतल्या पयस जाता थोडे पुटे आमकां बघचे कितें हांव आनी भाऊ जेल्सन आमी पयलें ब्रेस्ताराचे सकाळीं उठून आमी वेताले हांव खंयत मुसार गेले आमी भाईंदूर मुसार गेले हांव तिशीन 100 किलोमिटर उतर तिशीन हांगा बेलतांगडी उतरून गेले हांव तिशीन कासरगोड बेळा तिशीन गेले हांव नारायणपाडी मुसार तेन्ना आमकां बघतलो इतले पयस पयस जावन येता लोक कित्याक हांगा पावचे जाल्यार तुमी सकाळीं उठून येयचे आनी थोडे आतां पळयतात न्ही हांगा 8 वरार कितें म्हणटात स्तुती गायन सुरू जावच्या पयलींच तांकां येवन पावोंक जाय उरपा पळया भाव भयणीन आनी जेजूच्या काळार येतले आतां तुमी आमकां सोदून येता म्हणून हांगा कोण आसा तुमकां कळीत ना पूण कोणा सोदून तुमी येतात देखून जायना सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदता सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय जेजूक सोदून ते येतले जेजू आनी शीस पावच्या पयलेंच ते थंय वचून ताका राखून आसात देखून 6 शहरांतावन पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले पळय न्ही धांवून गेले खंय सोलून गेले न्ही बसाक राखोनी आनी खंयचें कितें वाहन मेळटा या कत्ती मेळटात गोडे मेळटात म्हण राखोन न्ही हे दोनीर वेताना ते धांवून गेले देखून हांवें बेश्टें करूं ना धांवूनूय येया रे बेगीनसूय येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवूनूय येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका तुमचे पैकी थोडीं आसात खंयचेंय तांकां विसरून काय म्हणटात सुकोवंक नाका हांगा सुरू हांगा करेक्ट 8 वरांतून सांजे 4 वरां पर्यंत थोड्यांक एक घडी सुकोवंक नाका हां जेजूच्या काळार आसली ती वरपा
धावून ते गेले जेजुबानी शीस पावच्या पहिले ते वचून पावल्या 13 कोण रावल्यात. आणि जेजू आणि ताच्या शिसाच्यांकी पहिले वचून पावले अशे 5व्या वयलो सकला देवताना पळया देवाचे उतार सांगता जेजू आणि त्याचे शीस पावच्या पहिलेच वचून पावले. तसेच हांगा देवाचे उतार दिवंक येवच्या सेवा कवनी पहिलेच आम्ही पावचे नाही हांगा वचते रेत्रा वेळा आम्ही हांगा 20 मिनटां पयलीं येवन बसता. हांगा 20 मिनटां उपरांत हांगा उबे रावल्या उपरांत थोडी येनात मागीर तांकां आपोवन हाडीचे. काल आयको नाही बाबा पिटरान सांगलें आज हांव येना म्हणटा पाद्र्या तूं वयर येता म्हणटा मागीर धांवन आयलो म्हणून. काल आयको नाही हळे पटी मारताय ताच्या तोंडांत ताणें सांगलां की ना आयल्या दिसा तो न्हीद उरलो येवंक नाका आसलें ताका. कोणें सांगलें आतां ये नांद्र पाद्र्या तांकां वयर येता म्हणटा परतून नाली साय जावची लजेक पडचें. हांव येता म्हूण सांगूं ना जाल्यार त्या वॉलंटियरान बरें म्हाका वापरलो. दाविदान पातोर पळय गोलियाताक मारल्या बरी पाद्र्या बाकान मारलो ताच्या तकलेक जाल्यार म्हणे आयलो की ना अन्य बऱ्याकच वापरलो. तशें बऱ्याक म्हणजे नांव काडात तुमी फोटी न्ही कोणाकी बरी वाट जर दाखोवंक आसा जाल्यार म्हजें नांव काडा व्हडणी. अशे 5व्या वयलो सकल्या देवताना जेजून व्हड एक लोकांसमूह पळयलो. गवळी नाचलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले. हांगा आसा संदेश वो लोक कित्याक जेजू सोदून येतालो. तांकां गवळी नातल्लो तांकां फुडें चलोवचो पुढारी नातल्लो तांकां धैर्य दिवचो एक धैर्यादीक लिडर नातल्लो. आसा बार लोक आज समाजांत आसा भाव भयणीनो. आतां तुवें देवाचे उतारच दिजे म्हणना आतां हांगा तांकां सारकी वाट दाखोवचे तुमी पुढारी जावयेत धैर्य दिवचे थोडे तिके तुमी लिडर जावयेत. कालच्या शिकवणेचे सांगले न्ही बाबा आनी विक्रमान सांगले गे हांवें खंय अक्रिस्तांव बाबाक इंडियन ताका मेसेज धरता ये नाका जिवंत जेजू तुजे सवय आसा म्हणून. कोणाक मुखार दवरलो ताणें हांव आसा म्हणून ताणें कोण आसा जिवंत जेजू. बस गवळी नातलेल्या शेळयां बरी ते शिंपडलेले देखून आज गवळी जाय भाव भयणी खरे गवळी जाय धैर्य दितले लोकांक जेजूच्या हातान घालतले जायचे जेजूच्या हातान पडल्या उपरांत तुमी सुरक्षीत वय मू. आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां सारकें कळटा. पयलें कोण एकवटांत आसात तांकां मात्र न्ही एकवटांत नातलेल्यांक जेन्ना एकवटांत हाडटात जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत शांती. ऐका एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां 3 आनी वळू 13-18. पूण तवळ पयस आसलेल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता मरिफात लागीं हाडल्यान. पयस आशिल्ल्या तुमकां कोणातून पयस आसा लोक सांगा. साबार जावन चिंता तो कुटुंबांतून पयस गेला तो सभेतान पयस गेला तो खंय पिरगजेतान पयस गेला तो आमच्या सयऱ्यांतान पयस गेला वय मू. हांगा कोणातून पयस गेला लोक कोणातून पयस गेला. पयस आशिल्ल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान हें गरजेचें. तो पुत्र पयस गेला तुजेतान पयस गेला न्ही. आज खंत गोवाक आसा जे बायल जेजूतान पयस गेल्या गे म्हणून बायले खंत आसा जे म्हजो घोव जेजूतान पयस गेला गे म्हणून आवय बापाय खंत आसा जी म्हजीं भुरगीं जेजूतान पयस गेल्यान गे म्हणून. साबार पोटी हांव सांगता हांव सेमिनारींत आसतना तेन्ना म्हजी व्हड जावं ना एक हांव थियोलॉजी करनासलो म्हजो तो भाव बनू तुमी हांव पळयता कॅन्टिनान तो एवा विटनसान गेल्लो तो तो धाडो म्हाका इल्लो हांव फादराक जावंक येता आमच्या कुटुंबाक नाली साय वो एवा विटनसाच्या हातूंत गेला कशें म्हण ताका भायर पाटी हाडीचे म्हणून आमच्या कुटुंबांत आसल्या फादरा कडना ताका मेळयलें सिस्टरां कडना मेळयलें तो घट्ट निट्ट फिट्ट तो कोणाचें आयकना. पूण म्हजें कितें म्हणटा म्हज्या आनी कुटुंबांत असलें आमचें कितें कोत्ताय आमचे प्रयत्न ताका फाटी हाडीचे म्हणून खंय तुज्या घरांनी कुटुंबांत शहरा मध्ये आमच्या समाजांत आमच्या कातोलिक गजवातेन ताका फाटी हाडीचे म्हणून तो आसलो खंयच्यात आतां ना म्हणजे हांवें एक
तो थळा आमी संवसार चिंतले देखून तुमच्या आतां कुटुंबात सबार जाण पयस गेल्यात खंय तावन पयस गेल्यात कोणा तावन पयस गेल्यात तुमकां आतां बघता हो आमच्यो तावन पयस गेला हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा पयलें तुमी पयस आशिल्ले आतां तुमी क्रिस्त जेसूच्या एकवटान क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यान आतां ताच्या रक्ता मारिफात तुका म्हाका आमकां सगळ्यांकी ताणें लागीं हाडल्यान ताच्या एकवटांत हाडल्यांत समेच्या एकवटांत आसचें चड गरजेचें भाव म्हण कित्याक थंय सर्गार गेल्ल्या उपरांत तुजी काले म्हणटात तुजी कुटामी ना तुजी सैरी नात तुजी जाती ना तुजी कुळी ना तुजी प्राय ना कांय ना सोडा म्हज्या तर सिस्टर आंटीक हांवें सवाल केल्ले ना येजे तुवें पाटी हांव ताजे कडेन उलयतां बिस्पा कडेन उलयतां ताजे कडेन उलयतां तूं कोणा कडेन उलयनाका म्हणलें हांवें तूं कोणा कडेन उलयनाका कित्याक थंय सरकार हांव सांगलें हें पुराय ना तुजें पुराय हांगा आमी कथोलीक ते प्रोटेस्टंट ये पेंतेकोस्त आनी ते कोण न्यू लायफ आनी ओल्ड लायफ आनी मिड लायफ ते सकट एकच हांवें सारलें तिका सिदा सर्गा गेल्ल्या उपरांत आमी खंय कथोलीक विचारता कितें आमी देवाची समेस्त मनेस जी भुरगे तुझ्या सारक्या सुरपायेची वय मग आमी जेजू थंय कोण एकवटला आनी जेजू कोण वळखला आनी जेजूक कोणें स्विकार केला ती वचून पावतात वय की न्ही ती वचून पयलें गेले आतां बशें कळलां ताका त्या कोरोना वेळा बिरमत वचून सुमार एक 5 वर्सां जालीं आतां हांव कितें सांगूं सोदता म्हळ्यार आमी भाव भयणी हें सत मानून घेया जेजू तावन ती पयस आसली वेचीक पुतो आपल्या बापाय तावन आनी देवा तावन पयस आसलो देखून तो म्हणटा बाबा देवा विरोध आनी तुजे विरोध हांवें पापां धरले देखून आज हें गरजेचें पयलें कोण पयस गेले आनी जेजू तावन पयस गेले आनी तांकां जेजू थंय हाडा हाज्या पयलें सबार पटी तो दाखलो दिला आतां ना ती बोशा थंय तावन तो आसता कोण ना कित्याक परतून परतून म्हजें नांव काडटा म्हणून कोण आमची हेलेन बाय आनी कोण व्हडली हेलेन बाय न्ही गे ती हांगा केदाळ मागोवंक गावकास आसतना कितें मागताली म्हजीं भुरगीं तुज्या तावन पयस गेल्यान जम्या म्हज्या तावनी पयस गेल्यान पयलें ती तुजे सरशी येवन दीत तुजे सरशीन ती आयल्यार ती तुजे सरशी आयल्या हांव केदाळ तुजे सरशींत आसा न्ही तुकाय मेळटात म्हाकाय मेळटात म्हणटाली ती कितें म्हणटाली जेजू म्हजीं भुरगीं तुजे सरशी आयल्यार हांव केदाळ तुजे सरशींत आसा न्ही गी म्हजीं भुरगीं तुजे सरशी आयल्यार ती तुकाय मेळटली म्हाकाय मेळटली पळया न्ही गी देखून ती वयर बोशा आज हांवें सांगलो उडास काडलो म्हणटाना काय आसता कोण ना हांव गेल्यार तूं म्हजो उडास तुवें सांडूंक नाय पादोजेरी म्हणून अर्थ सागिना हांगा आमी सांगात आसा जाल्यार थंय सांगात आसतलें हांव ना तर हांगा आमी जेजू सगळें सांगात ना थंय आमी जेजू सगळें सांगात आसचें ना देखून वन इन क्रायस्ट देखून तुमकां सांगात घेवन हांवें थंय स्तुती करीची जाल्यार हांगा तुमी सांगात म्हणून स्तुती करा मागीर सकलात हांव आमकांय स्तुती करूंक जाय पोट ते रावती म्हणून का हांगा स्तुती करतना तुमकां हात हालनातले तुमचे पॅन कार्ड हालनातले पांय तुमचे हालनातले आतां थंय सकलात हांव ग्रेस्त मनशा बरी आमकांय म्हणटात तो उडास येवन दी देखून आतां ती उर्बा उमेद देखून क्रिस्ता थंय सांगात हाडचे खातीर आतां तुमकांय क्रिस्ताचो एकवट आयल्यांत क्रिस्त आमची आनी तुमची शांती कोण शांती क्रिस्त तुजी म्हजी आमची शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वळता शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळ शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वळता शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा
देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मो शांती देता, शांती तुका मेळटा. देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मो शांती देता, शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांयात. जेजू जावन आसा तुजी म्हजी आमची शांती, खरी शांती, खरें समाधान. संवसार दिवंक शकना. जो म्हणजे 14:27 जॉन 14:27 कितें म्हणटा जेजू? जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, हांव दवरून वेता. मुझे समाधान मुझे समाधान तुमकां दिता. तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक शकना. देखून हा सभा संवसारांत असल्यांक समाधान ना. संवसारांत जियेतल्यांक म्हळ्यार संवसार चिटकाल्ल्यांक, आशेल्ल्यांक, लाभदाल्ल्यांक, संवसारी जिवीत, संवसारी रितीन कोण पळय जीवन आसा तांकां समाधान ना. सकाळ तो सांज सकंत बेजार आहे, पूण आमकां समाधान आसा की ना? कोणी कितले पुरपुरून दी, कोणी किरी किरी करून दी, आमकां कांय फरक न्ही. कोणी कितली तकली दाळयल्यार आमचें समाधान पाड जाता. कित्याक कोण दिता शांती? क्रिस्तूस तुजी म्हजी आमची शांती. सोम्याच्या एकवटांत आसतना शांती सो कुंवार जावन आसल्यार जेजूतान शांती वाळटा. जेजूच्या एकवटांत आसतना मोग म्हणल्यार जेजूतान मोग तुका मेळटा. जेजूच्या एकवटांत आसतना उसवाड म्हणल्यार जेजूतान उसवाड तुका लाभता. जेजूच्या एकवटांत आसतना कुरपा म्हणल्यार जेजूतान कुरपा तुजे थंय देंवन येता. जितलो तूं जेजू सवय एकवटलाय तितलें जेजू सवय कितें आसा, जेजू कितें जावन आसा तितलें तुजें जाता. जानवाय जाय जानवाय कोण? जेजू. वय मोग जाय मोग कोण? उसवाड जाय उसवाड कोण? शांती जाय शांती कोण? काकळू जाय काकळूत कोण? सांगा. सकत जाय सकत कोण? हे समजून घ्या. कितले आमी ताजे तावन न्ही आनी खंय तावन. क्रिस्तूस आमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातीच्यांक एकवट आयलेली ताणेंच. पळय न्ही खंयची जात कात आमकां एकवट ना. संवसार सगळें विंगड जालां कित्या वरवीं? ह्या मनोभावा वरवीं. जात म्हणून आनी कितें ग्रेस काय आनी काय आसा न्ही. पूण जेजू तें आसल्या उपरांत खंयचेच लेखाक येना खंय. हांवें सांगलां तुमकां कोलोसाकारान बरयल्ल्या पत्रांत 3 वळीक करा. ह्या नव्या जिवनांत सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत रावल्या उपरांत खंयचेच लेखाक ना. तुजी जात, तूं दादलो म्हणून, तूं स्त्री म्हणून, तूं मालगोडो म्हणून, तुका अर्दो गोडो मदलो गोडो आनी काल निमानो गोडो म्हणून कांय ना. ऐका ह्या नव्या जिवनांत म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत ग्रेक आनी जुदेव, ग्रेक आनी जुदेव, सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातलेले, अनागरीक, सुन्नत केल्ले सुन्नत करिनातले, तितियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदस ना. खंयचोच भेद ना. लाडवण म्हणलो भेद ना. ग्रेस दुबळो म्हणलो भेद ना. शिकपी अशिकपी म्हणलो भेद ना. या कास्ताचो त्या कास्ताचो, ह्या जातीचो त्या जातीचो, ह्या धर्माचो त्या धर्माचो म्हणलो भेदत ना. क्रिस्तस सकटा वळ्यान देवाचें आतां कशें म्हणटा? क्रिस्तस सकडांक, क्रिस्तस सक्कड. मागीर आमचें ल्हान आंज मागीर गायन करता गे. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं म्हजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू. रोजान मागीर गायन करूंक येता गे. पयल्यान सांगलां ताणें येवन. तितलेंच. तुजो म्हजो आमचो. तूं कोण आसो? हांव कोण आसो? आमी कोणाची? आनी जेजू कोण आसो? आमचो. पळय न्ही कशें सांगता सांग पावलो. आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातींच्यांक एकवट आयलेली ताणेंच. सगळ्यांक एकवट आमचें ताणें. हा संवसारांत एकवट जाय, दुसरी खंयचीच वाट ना. क्रिस्ताक वळखल्यार मात्र, स्विकार केल्यार मात्र तुमच्या कुटुंबांत एकवट, तुमच्या वाड्यांत एकवट, तुमच्या इगर्जेंत फिरगर्जेंत एकवट, तुमच्या देशींत एकवट, तुमच्या राज्यांत, राष्ट्रांत, देशांत, ह्या सगळ्या एशिया खंडांत, ह्या सगळ्या भुगोळांत एकवट येता. खाली एकच वाट. जेजू स्विकार केल्यार. देखून ज्या देशांनी, सगळ्या देशांत सगळ्यांनी जेजूक स्विकार केला त्या देशांत एकवट आसा, शांती आसा.
चिंतन पळया वैज्ञानिक पळया आणि ज्या देशांनी विविध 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 तराचे धर्म आसात त्या देशांनी शांती ना लढाई झगडे मारामारी द्वेष राग अहंकार गर्व वैज्ञानिक पळया हे तुमकां समजायचे देखून आज शांती दिता जेजू सगळ्यांक एकवटांचे ताणे हांव दाखवाल तुमी हांव गवळी तुमी हांव रसना तुमी हांव राय तुमी परसा हांव बापय तुमी हांव शिक्षक तुमी विद्यार्थी समजा ना अर्थ तो एकलोच आमकां वेगवेगळी कन्न आमचे मते उबारलेलो दुस्मानकायेचो पागर आपल्या रक्ता मासान ताणें कसलोवन घाला दुस्मानकाय पागोर असं नाही पूण जेजून कितें घाला ताज्या रक्तान ताणें रगत व्हरोन सगळे पागोर ताणें कितें केल्यात कसलोवन घाला पूण हे पागोर उबारलेले कोणी कशे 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 कित्याक हे पागोर उबारलेले हे पागोर कित्याक जात म्हणून कात म्हणून धर्म म्हणून अमुकाल म्हणजे जनांग म्हणून आनी कुळी म्हणून आनी कितें म्हजो धर्म म्हणून ग्रेस्त म्हणून दुबळो म्हणून शिकपी म्हणून अशिकपी म्हणून न्ही हे सगळे पागोर ताणें कस लावन गेल्यात आपल्या आपल्या रक्ता मासान तरी आमी क्रिस्तांव कशें एकवटता ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बचाव केलो पातकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें तुकाय म्हाकाय आमकां सगळ्यांक सोडयता ताज्या रक्ता वरवीं पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 1:18 आनी 19 पुर्वजांत हांव देवान आयिल्ल्या सर कित्या व्यर्थ जिवनांतलें हे धर्मांत हांव आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांतलें जातींत हांव आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांतलें हे कुळी म्हणून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांतलें संघ संस्थे म्हणून वडील म्हणून आनी कितें म्हणून पदवेदार म्हणून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनांतलें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां भांगारान रुप्यान न्हय अशें सोडयलेलें रुप्यान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय खंयच्या अधिकारान पदवेन खंयच्या संस्थ्यान संघान न्हय पगार आई बावीन आनी खतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान देखून हा सगळ्यांक एकवट येता ताजें रगत सगळ्यांक नितळ करता ताजें रगत सगळ्यांक धुता ताजें रगत सगळो भेदभाव खाण उडयता ताजें रगत देखून हासाच्या अमोलीक रक्तान तुका म्हाका आमकां धुवन आमकां ताणें ताजी भुरगींकन घेतलां स्वतंत्र केन्ना आमकां जिवंक ताणें फावो केला देखून ना खंयचोय भेदभाव वचूं ना कोणाक पळयल्यार ते आमच्या मती घेवंकूच नजो सकड क्रिस्ताची काल सांगलां न्ही 1 Corinthians 3:23 आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून आमी कोणाची देवाची भुरगीं आनी जो देवांचे धर्मशास्त्र ताच्या विधी आनी नियमा समेत ताणें रद्द केला अशें 2 लोकांतावन आपणातय एक नवी परसा रचून ताणें शांती स्थापन केली जेजू थंय लाभता शांती 2 परजां आसलीं 1 परजा 2 देश आसले 1 देश जाता 2 कुटुंबां आसलीं 1 कुटुंब जाता जेजू थंय शांती येसु इरुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसु इरुवा ಮನದಲ್ಲಿ शांती सम आमी कितले फावटी गायता देखून तो गायन आमकां कळीत आसा पूण कोणा विशयान गायता ताजी आमकां वळख ना गायन बरें येता आमकां येसु इरुवा ಮನೆಯಲ್ಲಿ म्हणून ಆದರೂ ಯೇಸು ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ ಇದ್ದಾರಾ ಮನದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿಲ್ಲ सगळ्यांच्या घरांत ते आसूंक जाय सगळ्यांच्या मनांत ते आसूंक जाय त्या मात शांती खुर्सार मरून आमचे मदलो द्वेश ताणें नाश केल्ले वरवीं 2 जनांगांक एकच कुडींत एकवटावन परत्यान देवा थंय ताणें हाण पायल्यान पळया जेजूक कुर्सायलो वय मो देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ कोण तरी सर मनशाक वळाक बापा सो एकवटोवचें कोणें मध्यस्थ जावन आसल्या जेजून मात्र पण हांगा तसा संकेत सुचन
तो सर्ग आनी संवसारामध्ये कुर्सारूम काडलो वय मू सगळो संवसार देवा सोबे राज्य करच्याक देवान धाडलो एकलोच मध्यस्थ कोण तो जेजू देखून जेजू म्हळ्यार हांव सत हांव वाट हांव जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय एकच प्लेन अबुधाबीतून हांगा बेंगलोर येवंक जायती फ्लायट आसात ह्या कुवेटावन येवंक आसा वय मू स्वर्गा वचूंक एकच फ्लायट खंयचे एकच बस खंयचे एकच रेल खंयचे जेजू तूं काय म्हाकाय आमकां तातूंत एक टिकेट मेळ्ळ्यार आमी कंडी जावन येता बूक करा निमाणे अशें क्रिस्तान येवन सगळ्यांक शांतीची सुवार्ता परगट केली देवातावन पयस आसलेल्या हेर जातींच्या तुमकां आनी ताका लागीं म्हूण आसलेल्या आमकां देखून आज भाव भयणीनो तुका म्हाका आमकां शांती ना जाल्यार हाजो अर्थ आमी आनी की जेजू सगळें एकवटांत नांव म्हणल्यार अर्थ आज तुमच्या कुटुंबान तुमकां शांती ना ते आसूं दी ते एकवटान ना जाल्यार तूं तांची शांती पाड करताय जाल्यार तुवें सोम्याच्या एकवटान नाय जावं परत ती सोम्याच्या एकवटान ना तर तांकां तांचेतल्या सोडा तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय जाल्यार तूं हेरांची शांती पाड करिनाय हे हेरांक दुरसोंग वचनाय तुज्या बऱ्या मनान तुज्या बऱ्या करण्यानी तुज्या बऱ्या उलोवण्यान तुज्या बऱ्या दिश्टीन तुज्या बऱ्या साल समकोण्यान कालच्या दिसा सांगला न्ही तुजी साल सरकी कर म्हणून तुज्या घरांत सरकी वेवस्था घाल म्हणून तुवें घाल्याय तर कोणी कशी आसूं दी कितें आसूं दीत आमकां कांय फरक पडना देखून निमाणी वळ कितें म्हणटा क्रिस्ता मारिफात आमी तुमी एक पवित्र आत्म्या वरवीं बापा समोर वेची योग्यता जोडून घेतल्या पळय न्ही क्रिस्ता मारिफात पवित्र आत्मो आमकां कितें करता एकवट येता आनी क्रिस्ता सगळें एकवटलेल्यांक आमकां बापा सरशी वन पावयता देखून पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तांत एकवट येयला जाल्यार आमी बापा सगळें एकवटांत आसा म्हणलो अर्थ वस्तू एकवट सदां काळ जेच्या एकवटांत आसून पवित्र आत्म्या वरवीं तो एकवट आमी जोडला जाल्यार तो आमी सांबाळूंक मात हेरांक कोण एकवटांत ना तर तांकां ह्या एकवटांत हाडूंक तसो देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी पवित्र आत्म्याच्या शक्ती मुखांत आनी कृपे मुखांतर आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीच्या घेऊन डोकेवाय रक्तामासा क्रिस्ताच्या धी आमकां बदलो अब्बा बापा सर्गीच्या घेऊन डोकेवाय क्रिस्ताच्या धी आमकां बदलो. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपोत्सवाच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्गीच्या मोगाळ्या बापा वर्त्या मोगान तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक खऱ्या आनी बऱ्या गवळ्याच्या हातांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या सावळेन दवरलाय देखून सदांच ताचो मोग करूंक आनी पटलाव करूंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे कुशे प्रमाणे जियोवन तो पासवो सरवळ नितळ उदक आमी जोडून बऱ्यांतल्यान बरें जिवीत आपणावन तें जिवीत हेरांक आमी जोडून दिवचे खातीर तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां भारुया आमी ते सर्वेस्पराक भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुद्रण सस्नाच्या देवा सर्व खळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सुतारो करून तुवें ताका पाठयलोय
पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान ससलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोंदान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता Poet, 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 दरबारांचो सर्वेस पोतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्वे तुका जय सर्वे तुका जय सर्वे तुका जय सर्वेस पोराचे नावी वेदांता जय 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 सर्वे तुका जय सर्वे तुका जय सर्वे बापा कोरस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची गुस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरान सुसुंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासन तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पसोती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतल्यान पियात तुमच्या रक्ताची कास नव्यान ससणी करारचे रगत पातकाच्या मुखाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगट होया Gesù melo Gesù जीवन झाला Gesù नव्या येतलो बापा जेच्या मरणा स्वताचे पुनर्जीवनपणा समी भक्तीपण उडास करता हांव जिवीत सोंड सडमची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमकां समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पयस बेस म्हणजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सांगता ताज्या एकवटान ताज्या उजवाडान ताज्या मोगान सदांच आमकां जिवंक तूं फावो कर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त हांव तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाची मेसंगती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवड सरस्पणा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सेतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारे कारकेस्ते पिडिस्टेडंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दायकोन जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जेन्ना बरोवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवंती पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्याची क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबाच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलय त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सो मी आज क्रिस्ता तुझ्या कुड्यान रगत आमी संकता ती आमच्या जट्ट्याने कॅस साडीन जावं तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलाकेन वखत तेंच पळया जेजो देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सरोंचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. Jesu mozo सोमेने कोण सदा जायता Jesu mozo धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता Jesu mozo सोमेने कोण सदा जायता Jesu mozo धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता Jesu mozo सोमी Jesu mozo धनी Jesus mozo देव म्हणून सगळ्यांक आसता Jesu mozo somi, Jesu mozo dhani, Jesus mozo dev, म्हणून सगळ्यांक आसता. जेजून म्हाका रचलो, ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणें केलो, ताच्या मोगाचो, जावच्याक हांवें सेवा, ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें मोग, म्हज्या पेड्याचो. जेजून म्हाका रचलो, ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणें केलो, ताच्या मोगाचो, जावच्याक हांवें सेवा, ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें मोग, म्हज्या पेड्याचो. जेजू म्हजो कवळी देखून पटलाव करता, जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता. Jesu mozo gowडी देखून पटलाव करता Jesu mozo गुरू म्हणून बरें शिकता Jesu mozo गवडी Jesu मोजी सावळी Jesus मोजो राखणो म्हणून तैरान सांगता Jesu मोजो गवडी Jesu मोजी सावळी Jesus मोजो राखणो म्हणून तैरान सांगता जेजून म्हाका रचलो, ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणें केलो, ताच्या मोगाचो, जावच्याक हांवें सेवा, ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें मोग, म्हज्या पेड्याचो. जेजून म्हाका रचलो, ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणें केलो, ताच्या मोगाचो, जावच्याक हांवें सेवा, ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें मोग, म्हज्या पेड्याचो. जेजू म्हजो उजवाड देखून तैरान सांगता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोश पावता जेजू म्हजो उजवाड देखून तैरान सांगता जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोश पावता Jesu mozo उजवाड Jesu mozo वादा Jesus mozo इश्ट म्हणून पातयेन रावता Jesu mozo उजवाड Jesu mozo वादा Jesus mozo इश्ट म्हणून पातयेन रावता जेजून म्हाका रचलो, ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणें केलो, ताच्या मोगाचो, जावच्याक हांवें सेवा, ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें मोग, म्हज्या पेड्याचो. जेजून म्हाका रचलो, ताच्या सत्याचो, म्हाका ताणें केलो, ताच्या मोगाचो, जावच्याक हांवें सेवा, ताच्या राजाचो, करच्याक हांवें मोग, म्हज्या पेड्याचो. प्रार्थोया मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजूक आमचो खरो गवळी जावन दिवन आज तुवें आमकां पासवो सर्व नितळ उदक दिवंक दादोशी केलाय सदांच पासवो सर्व तशें नितळ उदक आमी सेवंक आनी तें जिवीत आमी जोडूले हेरां सवें उदारपणी वांटून घेवन तांणी ह्या जिवितांत येवंक एक बरी साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे
सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणाक दान दिल्या बरे मंदाक कयल्या दानींचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडका